प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज क्रिस्त येण्याचो काळाचो दुसरो आयतार आनी ह्या आदवेंताक दर एक आदवेंताचो आयतार आमकां जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जावंक आमकां उलो आनी आपोवणें. ह्या नियाळाक एक घडणी घडलोली म्हाका याद आयली. एक म्हजो इश्ट जो बोटीचेर शिपार वावर करतालो, सीमॅन, तो एक दीस एका गांवांत ताची बोट धोक्यार पावन बोटांतल्यान ते भायर सरले आनी तो आपले केंस कातरूंक गेलो. थंय भितर सरल्यार बरें सगळें बरे भाशेन मांडलोले सलून ताका दिश्टी पडलें आनी ताका उमेद कशी आयली, हांव बरें आयज हेअरस्टायल करून हांव परत वेतलो. भितर सरल्यार बरे व्हड व्हड आरशे. भितर सरून ताणें बार्बेरा लागीं उलोवंक सुरू केलें. बार्बेराक ह्या म्हज्या इश्टाची भाशा समजना, इंग्लीश पासून समजना. ताचें फकत एकूच उतर, सी, ओय, इतलेंच तो म्हणटालो. कितेंय विचारलें सी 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 अशें करून हो म्हजो इश्ट मातसो घाबरलो. पूण ताणें म्हणलें, आरसो आसा, कितेंय वांकडें गेलें जाल्यार हांव ताका सांगतलो. बार्बेरीन वचून तो आपल्या सिटाचेर बसलो आनी त्या बार्बेरान ताका ताचें सीट गुणायलें, दुसरे वाटेन गुणायलें. घडये बार्बेराकूय जाय आसलें आसतलें, हाका आनी कांय कोडो ना जावंक, आनी गुणायलें. आनी थंय ते वाटेन आसली टीव्ही आनी त्या टीव्हीचेर सॉकर मॅच चलताली, फुटबॉल मॅच. आनी हो म्हजो इश्ट फुटबॉलाक पिसो, विसरलो आपूण खंय बसला, आपणाक कितें जाता, विसरलो. गेम पळोवंक लागलो आनी बार्बेरान सी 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 म्हणून ताका म्हणलें, जालें सी. आरशांत पळयल्यार थोटाकलो, आपणाकूच विसरूंक तो आपणाकूच ओळखूंक तो विसरलो. हें तुवें कितें केलें? बार्बेराक ताचे लागीं विचारून ताका एकूच जबाब मेवलो, सी. अशेंच आमचें जिवीत मोगाच्या भावा भयणीनो. ह्या संवसारांत आमी येवन आमी भुलतांव, जें संवसार आमकां दाखयता हाका आमी भुलतांव. We get distracted आनी आमचो आकार, आमच्या आत्म्याचो आकार कितें जाता हें जायते पावटी ओळखूंक आनी तें सांबाळूंक आमी फाटीं उरता. आनी एक काळ येता जेन्ना आमचें आत्मीक जिवीत ओळखूंक पासून आमी विसरता. आनी आयज ह्या आदवेंताच्या काळार आनी हो पवित्रतायेन भरलेलो जागो आमकां सांगता, परत ये, जेजूक तुजें जिवीत उक्तें कर. आनी ह्याच खातीर ओरोण्यांत एक ताळो आसा, ज्या ताळ्याक देवाचें उतर फावो जालें. हें आयज आमी शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां. आनी हो ताळो आमकां सांगता, मारोग तयार कर. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी सगळीं तयारेंत आसा आनी संवसार घडये आमकां आठवेच तरेची डिस्ट्रेक्शन फिल्ड आमकां तयारी करूंक आमकां आपयता. क्रिसमस ब्लास्ट आनी कितें आनी कितें, एवरीथींग विदावट क्रायस्ट. तेन्ना प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी ओरोण्यांत वेची गरज. ओरोण्यांत कित्याक? Why desert? Because desert is a place which has no distractions. तूं आनी तुजें चिंतप आनी तुजो देव. आनी हेंच मोगाच्या भावभयणीनो जावन आसा आमचें जिवीत. आनी जेन्ना आमी ओळखूंक पावतले हांव म्हज्या जिविताचो अर्थ कितें, म्हज्या आत्म्याचो अर्थ कितें, तेन्ना आमी बेगोबेग मार्ग तयार करतले हांव. कित्याक जेजूची कृपा, जेजूची शांती सगळ्या मदें आमचे मदें आसा. आमच्या जिविताच्या खंयच्याय परिस्थितींत आमी आसो, जेजूक स्विकार कर आनी म्हजें जिवीत नवें कर. हेंच मोगाच्या भाव भयणीनो भाग्यवंत फ्रांसीस शाव्येरान केलें. भाग्यवंत फ्रांसीस शाव्येर ताकाय वेगळींच सपनां आसलीं. तोय वेगळोच एक मार्ग तयार करतालो आपल्या जिविताक. पूण जेन्ना जेजूची उतरां भाग्यवंत इनासाच्या तोंडांतल्यान ताका फावो जातात तेन्ना ताचो मार्ग वेगळोच जाता. तयारी न्हय आपली, पूण तयारी जेजूची तो करूंक पावता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी कशी तयारी करतले हांव काय? आमी कसलो मार्ग तयार करतले हांव काय? आनी ह्या मार्गाक आमकां उजवाड कोण दितलो? देवाचें उतर. आनी ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जो जाय तो वावर देवाच्या उतरा सोबें आमच्या गोराब्यांनी चलता तो सांबाळून दवरात. देवाचें उतर वाचात. जावं तेरसाच्या मागण्यांत, जावं तुज्या खासगी जिविताच्या थोड्या घडितांनी देवाचें उतर तुज्या जिवितांतलें पयस दवरिनाकात. कित्याक तो जावन आसा मार्ग. It is the way for us to Jesus, to God. दुसरी वस्त मोगाच्या भाव भयणीनो जी आमी आयज आपणावया ती म्हणल्यार आयज जाय तो विसर पडलेलो आसा कुमसाराच्या साक्रामेंताचेर. म्हणजे पळोवंक आरशांत म्हाकाच हांव खंय पावलां, where have I reached in my life. कुमसाराचो साक्रामेंत आमकां खालते कोत्ता, आमकां दिंबेर उडयता आनी आमकां सांगता मार्ग तयार कर. आनी मार्ग तयार करूंक ज्यो आडखळी आमच्या जिवितांतल्यान, पातकांतल्यान आमी आमच्या जिवितांत, आमच्या आत्मीक जिवितांत घातल्यात ह्यो आमी काडूंक गरजेचें. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, नातालांचो काळ येवचे आदीं एक बरें, एक जिविताचें कुमसार करात. कुमसारांत फटयनात. कित्याक कुमसारांत तूं आनी न्हयच फकत तो पाद्री, पूण जेजू आपलें रूप एका यादनिकांतल्यान दिता. तर एक बरें कुमसार, कितलीं वर्सां जाय ती आमची बाबा भयणां, कितलीं वर्सां कुमसार जायनासतना आसात. घडये जायत्या जाणांक अशें मन भितर सरलेलें आसा, हांवें कितें केलां, loss of the sense of sin. परत येवया, एक बरें कुमसार ह्या काळांत करुया. आनी तेन्ना की मोगाच्या भाव भयणीनो, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमचो मार्ग आमकां फकत देवा सरशीं पावयतलो आनी खंयच पावयचो ना. आनी आमी खंयच दुसऱ्या जाग्यांनी पावना जावच्याक आमकां हे दोन वस्तू ज्यो ह्या नियाळांतल्यान तुमकां सुचल्यात, देवाचें उतर आनी एक बरें कुमसार, हें करिनासतना रावनाकात. मार्ग आपशींच तुमच्या मुखार आसतलो आनी ह्या मार्गाच्या, ह्या मार्गाच्या शेवटाक आमकां देव मेळटलो अशें जावं.